सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो। जुआ प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या। वेळा केळा पूर्वी शब्द असलो, शब्द देवा सवे असलो, शब्द देव जावन असलो। वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवे असलो, सर वस्तू ताचे मरिफात रचून जाल्ल्यो आनी रचली खंयचीय वस्त ताचे विणे आयलेली ना। रचले हर एक वस्तून ताचे थावन जीव जडलो आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो। तो उजवाड काळोखांत प्रकसता, ताका आटापूंक काळोख निमती जाले ना। देवान धाडिल्लो एक मनीस असलो, ताचे नांव जुआंव। हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो, आपल्या मरिफात समेस्तांनी सतमंचाक उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो। उजवाड तो न्हय असलो, उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो। हर एक मनशाक उजवाड आयतलो, खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो। तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मरिफास जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना। तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच परजेन ताका घेतलो ना। पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावंक हक्क ताणें दिले। ती जल्माली न्हय रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सैंबेक वडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो। आनी कुरपेन आनी सतान बरयली ताची महिमा आमी देखली। महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली। जुआंव ताचे विशयांत रुजवात दिवन परगटले, जो म्हजे उपरांत येता तरी म्हजे आदी आसलो जाल्यान तो म्हजे प्रास पयले स्नान घेता म्हूण ताचे विशयांत हांव सांगले तो होच। ताचे परिपूर्णते थावन आमकां सर्वांक कुरपे वयर कुरपा लाभला, कित्याक धर्मशास्त्र म्हजे मरिफात दिल्ले, पूण कुरपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मरिफात आयले। कोणेय देवाक कितेंच पळयल्लो ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिला। देवाचे उतर ये क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, भोव मोठव्यान प्रमुख जावन आयच्या सुवार्थेच्या वाचपाचेर नियाळ करचें प्रयत्न आमी करया। क्रिस्त जयंतीच्या आठवड्यार आमी आसाव। ह्या मिस्तेरा विशांत जुआंव आपले सुवार्थेंत एकाच एका वाक्यांत उलयता आनी म्हणटा, शब्द मनीस जालो आनी आमचे मोदें जियेलो। क्रिसमस म्हळ्यार तेंच, शब्द मनीस जालो आनी आमचे मोदें जियेलो। जुआंव भोव अपुरबायेचें डेफिनेशन म्हणयत क्रिसमसा विशांतलें हे रितीन दिता। आमी पळयता लुकाचे सुवार्थेंत, मातेवाचे सुवार्थेंत, थंयसर जेजूच्या जननाचो विवर आसा आनी तो विवर खंयच्याक प्रामुख्यता दिता गे म्हळ्यार जेजू ह्या काळार जल्मल्ल्या त्या घडिताक प्रामुख्यता दिता। पूण जुआंव कितें करता गे म्हळ्यार एक मेट मुखार वेता आनी म्हणटा, जेजू काळा पुर्वींच आसलो, ताका आरंभ ना, आरंभा आदींच तो आसलो, तो शब्द जावन आसलो, देवा सोवें आसलो आनी त्रिंदा देविशांत थंयसर उजवाड जुआंव फांकयता।
देव आनी देवा सोबे आसलेलो तो शब्द आनी शब्द कितें जाता मनीस जाता आनी मुखार सून जो कितें म्हणटा ह्या संवसारांत आसलेलें सगळें ताचे तावन आयलां आमी जायते फावटी ह्या संवसाराच्या रचणारा विशयांत उलयता आसतना आमी कितें म्हणटा देव बाप जावन आसा रचणार म्हणून पूण जुवांव आमकां कितें सांगता गे म्हळ्यार देव बाप मात्र न्हय बदलाक पुती रचणार त्या पुतातावन हें सगळें आयलां आनी आमी आयल्या आनी पुता सोबे पवित्र आत्मय रचणार ही सगळी रचना कोणाचें काम एकल्याचें न्हय त्रिंदादेचें काम देवा बापाचें देवा पुताचें आनी देवा पवित्र आत्म्यांचें काम आनी ह्या मुखांतर मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमकां कितें समजता गे म्हळ्यार देव जावन आसा रचणार देव जावन आसा बांदपी देव जावन आसा करचो देव जावन आसा वाडोवचो देव जावन आसा फुलोवचो मोगाळ भावान आनी भयणीनो आकाश सरी जावन आमी पळयता ह्या संवसारी आयलोलो जेजू कसलें काम हातीन धरता सुतार्याचें काम हातीन धरता आदल्या काळार जुदेवाच्या काळार वचून सुतारी म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ आमी सोदलो जाल्यार सुतारी म्हळ्यार केवल फर्निचरा वयर काम करचो मनीस न्हय तें डेफिनेशन त्या कामाक मात्र सीमित जायना रुखाडाचें काम करचो व्यक्ती मात्र न्हय आमी सडावत जावन झुजे विशांत कामेली झुजे विशांत पिंत्रायत आसतना कितें करता केवल रुखाड मात्र दाखयता रुखाडाच्या कामाक कितें सगळ्यो संगती गरज आसात त्यो मात्र आमी दाखयता पूण मोगाळ भावान आनी भयणीनो निजायकी हेब्रेव भाशेक गेल्यार सुतारी म्हळ्यार तातूंत घर बांदपाचो वावरी आयलो घर बांदपाचो कटवाणांच्या बांदपाचो वावरी आयलो तशें म्हणटा आसतना मोगाळ भावान आनी भयणीनो कशें जेजून आदी हो संवसार रचलो गे तशेंच ताची वृत्ती विंचता आसतना जेजू कितें करता गे म्हळ्यार बांदची वृत्ती तो विंचता आनी अशें जेजू आमकां दाखयता कितें गे म्हळ्यार हांव जावन आसा बांदपी मोगाळ भावानो आनी भयणीनो जायते फावटी आमचें जिवीत पडलां जावंक पुरो आमी एका रितीन बांदूंक तें सुरू केल्लें जावंक पुरो पूण आमी चिंतल्या रुपार तें बांदूंक आमच्यान जावना जावंक पुरो आमच्या जिवितांतलीं जायतीं बांदपां जिविताचीं बांदपां आमची योजना आमच्या फुडारा विशयांतलीं चिंतना आमच्या भुरग्यां विशयांतलीं चिंतना ती आधुरी रावल्यांत जावंक पुरो मोगाळ भावानो आनी भयणीनो त्या जेजू सरशीं येया त्या सोम्यान सरशीं येया ताचो आधार मागा आनी तो तुमचें जिवीत बांदून हाडटा तो तुमचें जिवीत नव्यान रुपीत करता तो तुमच्या जिविताक नवें रूप दिता आनी हो संदेश मोगाळ भावान आनी भयणीनो आयची शुभ वार्ता आमचे समोर दवरता त्या देखून आनी मुखार ह्या मुखल्या वर्सा कितेंय सुरू करता आसतना कितेंय योजना घालता आसतना तुमच्या भुरग्यांच्या फुडारा विशयांत कितेंय एक निर्धार काण घेवंक तुमी वेता आसतना जेजू सरशीं येया आनी ताच्या लागीं सांगा अळे म्हजें जिवीत बांदच्या खातीर म्हजें कुटुंब बांदचे खातीर म्हज्या भुरग्यांचें जिवीत उबारचे खातीर हांव भायर सरलां रचणारा पोसणारा सांबाळणारा आमकां बांदूंक आदार दिवच्या मनच्या देवा आमकां सांगात दी आमकां आधार दी तुवें बांदल्या शिवाय आमच्यान बांदूंक जायना त्या देखून किर्तनकार भाऊ अपूर्बायन म्हणटा जर देव घर बांदिना बांदप्यांचो वावर व्यर्थ जर देव घर राखून वरिना राखवाल्यांचो वावर व्यर्थ सकाळीं वेगी उठचें व्यर्थ रातीं तडव करून न्हिदोंक वेचें व्यर्थ
मुखारसून कीर्तनकार म्हणटा, जी कोण त्या देवाचेर विश्वास दवरतात, जी कोण त्या सोम्याचेर विश्वास दवरतात, जी कोण तो सोमी आमचे जिवीत बांदून हाडूंक आमकां आधार दिता म्हणून पात येतात आनी ताच्या लागीं येतात. मोगाळ भावान बीन कीर्तनकार एक अपुरबायेचें उतर सांगतात. ते कितें म्हळ्यार तसल्यांक निदेंत सयत बेसावां मेळटात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. वय मोगाळ भावान आनी बिनेनो, तुम्ही राती न्हिदता आसतनाय देव निधाना. प्रेज द लॉर्ड. तो जेमेना. प्रेज द लॉर्ड. आणि तो तुमचे जिवीत, ताचेर विश्वास दवरतल्यांचें जिवीत तुम्ही चिंतलेल्याच्या की सडीत मापान, तुम्ही योजन घाल्लेल्याच्या की सडीत मापान तो बांधून हाडता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तर वो जेजू मोगाळ भावान आनी बिनीनो, तर वो देव मोगाळ भावान आनी बिनीनो, आमचे 2026 वर्स संपवून 2025 वर्साक आमी पायन तेंकता आसतना तो आमकां सांगात दिवन दी, आमकां आधार दिवन दी. ह्या नव्या वर्सा कितें सगळें आमी बांदूंक आशेतां. केवळ बांदप न्हय, आमचें जिवीत, आमचो फुडार, आमची सपनां, आमची योजना कितें सगळीं बांदूंक आशेतां. तें सगळीं बांदूंक तो आमच्या सांगाता वावर करून दी. आनी हें 25वें वर्स, 2025 वर्स निजायके बांदलेलें वर्स, बांदून हाडलेलें वर्स, आनी आमची योजना, आमची सपनां ती सगळीं शेवटाक पावयलेलें वर्स जावं दी म्हणून आमी एका ताळ्यान आनी एका काळजान आमी मागया.